बायपोलाचेर मातशें तुमचे अपडेट दिवचे एकूच एज अ प्रेसिडेंट पोंडा बायपोलाचेर पार्टी म्हणल्यार कितें वॉट इज चर्चा कितें इलेक्शन डिक्लेअर जातकीर आमी ताजेर सगळो स्टँड आसता पूण कॅन्डिडेटचेर कांयच ना सद्या कांयच ना भारतीय जनता पार्टीचे परत हांवें म्हाका दिसता कितले फाटी तरी सांगलां की भारतीय जनता पार्टी ही जी एक प्रक्रिया आसा त्या प्रक्रिया ती करता ते म्हणजे उगीच काडलें आनी तुमकां कितें तरी सांगलें आनी सनसनाटी पब्लिसिटी करपाक जाय म्हणून तेन्ना उलोवपाक वचना म्हणून हांव म्हणटा योग्य वेळाचेर योग्य निर्णय जातले आयज काय तें इलेक्शन लागूं ना अजून पर्यंत बरोबर आसा सीट खाली जाल्लें आसा सगळें आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचें संघटन आसा तें मजबूत आसा संघटनान आमी काम करीत आसा आनी योग्य वेळाचेर केंद्रीय नेते तशेंच ते डिक्लेअर जातकीर मुख्यमंत्री आनी पार्टी सगळे बसून ताजेर सगळो जो जे डिटेल आसा ताजो नियाळ घेतले आनी तातूंत मागीर डिक्लेअर करतले एस्पायरंट कितें येयल्या तुमचे कडेन मेळपाक तशें कांय ना पूण आसता न्ही कोण आपल्याक तिकीट मेळची शकता पूण आमी सदांच पळयलां तुमी म्हटलां की पार्टीचे ऑर्गनायझेशनल हें पूण हितूनय पळयत जाल्यार की तुमचे पार्टी लिडर आसा ते आपूण दावेदार आसा वो दावेदार आसा इच्छा दाखय हें जाता एक सांगता पत्रकारांचे पेपराचेर बातमी खूब जाण येता ते वेगवेगळ्या स्तरांतल्यान कोण आपूण दावेदार किंवा आपूण कोण तरी उलयता कोणाक तरी दिसता की आपली भुमिका ही पण पक्षाची भुमिका ना पक्ष धरतलो भारतीय जनता पार्टीचो खंयच्याच ताका अजून जो कोण अशें उलयता ताका अजून भारतीय जनता पार्टी कळूं ना भारतीय जनता पार्टी जी आसा त्या भारतीय जनता पार्टीची परत एकदां सांगता एक सिस्टम आसा संघटनात्मक सिस्टम आसा खूब जाण जे नवीन आयिल्ले आसा ते जर समजा आपले जर हातून जे उलयता आनी ही आपली वेगळी भुमिका स्वताची भुमिका ना ज्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीचो तूं कार्यकर्तो जालो त्या वेळाचेर म्हजी म्हणून वेगळी भुमिका आसचें ना जी कितें भुमिका आसता ती भारतीय जनता पार्टीचीच भुमिका आसता आनी त्या हाजेर भितर आमी 30-35 वर्सां भारतीय जनता पार्टीन त्याच भुमिकेन राविल्ले आसा तशेंच आसता ताका कळटा भारतीय जनता पार्टी कितें ती तें आसता म्हणटकीर तशी कोणाची वेगळी कोण तरी हें उलयलो समजा ताका हांव कांय म्हणूं शकना पण भारतीय जनता पार्टीचे प्रक्रियेंतल्यान हे सगळे जे सिस्टम जे आसा ते सिस्टमांतल्यान नाव शॉर्टलिस्ट केला नाव शॉर्टलिस्ट केलं अरे तेच सांगला न्ही हांवें आतां म्हाका मराठीन